सगळ्यांक तूं वाट दाखोव तुज्या राज्यांत मोडून पावूं. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडटा. ह्या मिसाच्या बलिदानांत सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. भावार्थान भक्तीपणान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या इश्टानो, पाप साहेब लिओ 14वो ह्या वर्सा शेपाय शेमाय वडिलांच्या दिसा वडिलांक संदेश दिवन अशें सांगता. जो भावार्थ आमी इतलीं वर्सां जियेल्या तो आमी मोगान आमच्या कुटुंबाक आनी हेरांक वाटुया. आपल्या बऱ्या जिविताचे देखी वरवीं तरणाट्यांक आकारून तांकां बोरवाशाचे नमुने जावंक आवय बापायक आनी वडिलांक देवाचें एक खेरीत आपोवणें आसा. देखूनच आमच्या आदल्यांची मोडणी आसा. फुडलें जोत तशेंच फाटलें जोत. तरणाट्यांची पिराय सदांच वायटाच्या तुफानाक सांपडटा आनी जिविताच्या आव्हानांनी निराशीपण अणभवता. असल्या वेळार आमची वडिलां तर तांकां बोरवाशाचे नमुने जायनात जाल्यार तीं वायट प्रसंगाक सांपडून विखाळी वखदां घेवंक पावतात. तर आयच्या नोवेनाच्या दिसा मिसाची भेट समोरमतना आमची जबाबदारी वळखुया आनी पयलीं आमच्या देखीवोन जिविता वरवीं तरणाट्यांक देखीवोन जावंक वावरुया. हे वरवीं तरणाट्यांक आकारून तांकां बोरवाशाचे नमुने जावया. आज आमी आमच्या गोंयच्या कातेद्रालाची आस्कारीन आलेसांद्रियाची सांग कातारीन हिची परब समरमताव. तिचो खोडेगांत भावार्थ आनी देखीवोन जिवीत आमकां एक बोरवाशाचो नमुनो जावन दी. मोगाळ भाव भयणीनो, ही आयकल्ल्या सुरवातेच्या उतरांनी जायते पावटी तरणाट्यांक आमी बरी देख जावंक फाटीं उरल्या. तरणाट्यांक तांचें जिवीत बऱ्या मार्गार चलोवंक तांकां बरी वाट दाखोवंक आमी वावुरलीं नात. असल्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून सगळीं दुखी बरीत काळजान हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मीस हांव आमच्या पोंडा डिनरींत रावतल्या दर एका वांगड्या खातीर भेटयता. देवान आमकां सगल्यांक राखूंक सांबाळूंक बरी भलायकी आमकां फावो जावंक मागता. देवा सोर देण्याच्या दातारा आंकवारपण सांबाळून जेजूचो मोग करूंक आनी रगत वारोवंक ताका साक्षी दिवंक ही तुजी ओसोक भुरग्यांक तुजी अपुरबायेची देणी
आयज बागयोंत आलेक्झांड्रियाचो वार्षिक समारोपनाचो दीस पाळटना तिच्या आंकवार निर्मळपणाक आनी धिरादीक भावार्था पासत संतोशान आमी तुका दिनवासता आनी तिचे विणवणेन आमकांय आमच्या जोण एकल्याच्या बेसा प्रमाणे निश्कळपण सांबाळूंक आनी भावार्थान तीर रावूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जानवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिशाचे दोळ्या मुखार ती मेलोलीं दिसलीं. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेलीं तें एक नश्ट दिसलें. ताचें मरण तांचो सत्यानास म्हूण ही पिशीं समजलीं. पूण तीं आपली शांत आसात. मनशां मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय ओमो जिविताच्या बोरवाशान बोल्ल्या तांचीं काळजां. थोडेच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान ताची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण तांकां कळून आयलें. भांगार उज्यान घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासलीं आनी होमाचें अर्पण कशीं तांकां मानून घेतलीं. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळीं पोरजोळीत जातलीं आनी उशांतल्या किटा पोरी तीं धांवतलीं. तीं राष्ट्रांची नीत करतलीं आनी पोरजाचेर राजवट चलयतलीं आनी सर्वेस्पोर सासनाक तांचो राजा जातलो. ताचेर पातयेतात ती हे सोत समजतलीं. ताका विस्वाशी रावतात तीं ताचे सोवे मोगान जियेतलीं. कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकलूट मेळटल्यो. देवाचें उतर हें. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गायन करून जातलो. सगळीं बरोबर म्हणुया. सियोनाच्या गुलामाक सर्वेस्परान पोतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना कुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब. ओन भावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात. होय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जबाब. जशें नेगाबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामाक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुकानी वोमतात ती गायना गावून कोत्तात लुवणी. जबाब. वेता वेता दुकाबोरीत चोल्लीं हातांत घेवन वप्पांचे बी. येता येता गितां गावून आयलीं
माथ्यार मारून कोणसाचे बोरे जबाब भाग्योन पावलोन कोरीतकाराक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, बोडाय दाखोवंक सोदता ताणें सोम्या सोवें बोडाय दाखोवची. आपणाचीच वडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलोलो जायना. पूण जाची वडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानलोलो. म्हजें पिशेपण तुमी इल्लें सोंसलोलें जाल्यार पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात. म्हाका तुमचे पासत प्रेम आशा भोगता, ती देवाचीच प्रेम आशा. कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिल्यात आनी हे पोरी एक निर्मल आंकवार कशी ह्या एकाच पोतीच्या हातांत तुमकां घाल्यांत. देवाचें उतर हें. उद्गाराक सोगलीं उबी रावुया. जेजूचे पोतीनी ये, फुडें सर, हो मुकुट घे. सासणांक तावन सोम्यान तुका तो तयार करून दवरला. सोरेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथ्या परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवू नाकात, कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणान नाश करूंक थांक आसा, ताका ओदीक भियात. पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतले एकूय तुमच्या बापाक कळ नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात, म्हणटोच तुमी भिवू नाकात. शेरकांच्या बिरां परस तुमी ओदीक व्हडटी. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा उजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगडटलों. पूण मनशा उजीर म्हाका नाकात्ता, ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकात्तलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितेच्या भयणी भावनो, 20 वर्सां आदीं घडलेली घडणी फिलिपीन देशांत एक तरणाटो डॅनियल नांवाचो जिवितांत सांडलोलो. ताचो बापूय संपलोलो. तो कॉलेजीन एग्जामीन फेल जालोलो. ताचें जिवीत खंयसर वता तें तो नकळो आसलोलो. सदांच चितेस आनी दुखेस असो निराशी आसतना ताची आवय ताका बुसवण दिता. ताची आवय ताका म्हणटा, बाबा देवाचेर पातये, ताचेर विस्वास दवर,
तो आपणाची येवजण तुज्या मनान घालतलो पळय तेन्ना डॅनियल अशें म्हणटा केन्ना म्हणून देव होग्गो कित्याक आसा म्हाका कित्याक पावना. आनी एक दीस जेन्ना तो सारकोच निराशी जालोलो पळय तेन्ना ह्या निराशीपणान आदली इगोज आसलेली थंयचो भितर सोदता निमाण्या बांकार बसता आनी निमाण्या बांकार बसून जेन्ना तो मागणें कोत्तालो देवाक विचार कोत्तालो पळय तेन्ना अवचितूच एक जाणटी बायल येता ताच्या भुजाचेर हात दवरता आनी ताका म्हणटा गॉड इज कॉलिंग यू डोंट बी अफ्रेड टू फॉलो हिम. देव तुका आपयता ताचो पाटलाव करूंक फाटीं सरनाका. ही उतरां तुका ताच्या जिवितान गिळटात कशी. आपूण कितें चिंतालो ते बायलेक कशें गमलें रोखडोच उबो रावता ते बायले लागीं उलोवंक वेता पूण ती बायल नाच जाता फाटल्यान वेता सोदता तिका मेवना लोकांक विचारता कोणाक खबर आसना कोण आयिल्ली भितर पळय ती. उपरांत एक पावल मारता आपणाच्या पादिगाराशी वेता पादिगाराक सांगता फादर गॉड इज कॉलिंग मी आय वॉन्ट टू बिकम अ प्रिस्ट. देव म्हाका आपयता म्हाका पाद्री जावंक जाय. डॅनियल शिमनारीन भितर सरून एक याज्ञीक जाता आनी याज्ञीक जावन एका मिशनार गांवांत तो वावर करता आनी खेरीत भाशेन तरणाट्या सवय जे सांडलोले डिप्रेस आसलेले तांचे सवय हो वावर आपणाचो फुडें व्हरता. प्रितेच्या भणी भावनो आयचो विशय आमकां खेरीत भाशेन तरणाट्यांक आकारूंक आनी खेरीत भाशेन भरवशाची किन्ना ताचे जिवितान उत्पन्न करूंक आमकां उलो करता. भाग्योन सान फ्रांसीस शायर जाचे पोरबेक आमी तयारी करता दुबावेरे तरणाटो आसतालो तेन्ना शिकतालो पळय तेन्ना ताची इच्छा आसलेली फामाद जावंक संवसारांत फामाद जावंक आनी तो दुसऱ्यांक आपणाच्या वांगड्यांक अशें म्हणटा क्रिस्ताचो पाटलाव केल्यार कितें मेळटलें पूण एक थाळो ताका बोगोर बोगोर सोतायता इनास लॉयलाचो कित्याक उपकारोत आख्खो संवसार तुवें जोडलोय आनी तुजो आत्म इबाडलोय जाल्यार हीच जेजूची उतरां जेन्ना इनास लॉयला ताका बोगोर बोगोर ताच्या कानार सादयता पळय तेन्ना फ्रांसीस शायर जो संवसार जोडूंक सोदतालो पळय तो क्रिस्ता खातीर क्रिस्ताक परगट करूंक आख्खे संवसाराक ताचें नांव गाजोवपाक बावुत्ता पावल मारता. दोर्या क्रॉस करून आख्खे एशिया ह्योच जेजूचो मोग दिवंक तो फुडें सरता. प्रितीच्या भणी भावानो भाग्योन फ्रांसीस शायराच्या जिवितान एक घडणी आसा जेन्ना तो 1542 ह्या वर्सा गोंयांत आयलो. गोंयांत येवन ताणें आपणाची उर्बा जेजूक परगटपाची उर्बा तो फुडें व्हरोंक सोदतालो पळय तेन्ना तो कितें पळयता काय तो पळयता भुरगीं रस्त्यार आसलेलीं रस्त्यार पडलेलीं कांय नासलेलीं ताका गोद्दार नासलेलीं जायते जाण जे वावर करतात पळय ते बेबदी खायक लोबदल्लेले आनी झगडीं झुजां करताले. लोकांनी देव धर्म सोडलेलो देव ना अशें ती जियेतालीं बरवासो नासलेल्या भाशेन ती वागतालीं आनी असले परिस्थितीन भाग्योन फ्रांसीस शायर घरा घरांनी भेट करता ल्हान भुरग्यांक एकठांय करून ताका दोतोन शिकोवंक वावुरता पूण कांयच प्रभाव पडना कांयच सुदारप जायना. अशें आसतना तो निराशी जाता निराशी जावन इगोजेच्या उमऱ्यार तो बसलेलो पळय तेन्ना एक ल्हान भुरगो येता सारको मेळो बुरशेले कपडे घालून बुकेल्लोलो एक पिडेन कसो दिसतालो. तो येता फ्रांसीस शायराशी आनी भाग्योन फ्रांसीस शायराक म्हणटा म्हाका म्हजे मामीन सांगलां की तूं भुरग्याचो जायतो मोग कोत्ताय म्हणून तुका भुरग्याचें पडलेलें आसा म्हणून. पळय तेन्ना फ्रांसीस शायराच्या दोळ्यांतल्यान दुकां येतात. दुकां येवन भुरग्याक वयर उबारता आनी ताका म्हणटा वयत तुका कितें जाय. तो भुरगो म्हणटा म्हाका आदार कर. तो म्हणटा झेरूल हांव आहा तुजे पासत. तेन्ना फ्रांसीस शायराक गमता
आपणे न्हय आख्खो संवसार बदलूंक पूण एक एक पावल मेळटा तेन्ना एक एक संदी मेळटा पळय तेन्ना दुसऱ्याच्या जिवितान ही बोरमाशाची किन्ना पेटोवंक घालूंक देव म्हाका आपयता आनी आपणाचो वावर अदीक नेटान फुडें वता. प्रितेच्या भयणी भावनो, आयच्या आस्कारीन कातारीन एलेक्झांड्रियाची जेच्या मोगान तिचें काळीज लासतालें. खेरीत भाशेन 18 वर्सांची आसलेली पळय तेन्ना होच क्रिस्ताचो मोग तिका एक दोतोन शिकयलेली संदेशकार ओ टिचर तिच्या काळजान घालता. पयलीं तिची सपनां दुसरी आसलेली, आतां सपनां जेन्ना जेजू मेळटा पळय तेन्ना जेजूची गोवाय सांग ती भारी वावुरता. आनी खेरीत भाशेन आयचें वाचप, पयलें वाचप, जानवायेच्या पुस्तका वयलें वाचप, एके भाशेन तिच्या जिविताचेर आमकां नदर मारता कशी. जी कोश सोंसतात, जी दुमाळो सोंसतात पळय तांकां खेरीत भाशेन तांकां स्वर्गीचें राज फाव जाता. म्हणजे जे कोश्ट आनी दुमाळो त्रास तो फुकट वचना, पूण ताचे वरवीं आमी जैतिवंताचो रस्तो आमी दवरता. म्हण तो कोश्टां वरवीं आमकां जैत मेळटा. हेंच की जालें कातारीन एलेक्झांड्रियाच्या जिवितान. तिका सोंपें सांगना, आगोड्यांक तिका फुडो करूंक पडलो. खेरीत भाशेन जावं तत्वगिन्यानी, फिलॉसॉफर्स, राजपाल तशेंच राजांक मुखार तिणें पयत सोबीची शिकवण उबारून दवरली. क्रिस्ताची तत्वांक ती साक्षी जाली. आनी कितें फाव जालें काय तिका? मरण फाव जालें. आनी हें मरण तिणें मोगान क्रिस्ता खातीर हें सोंसलें, हें स्विकार केलें. हेंच की शॉर्ट मन आमकां पोश्टपणी दाखोवळ कोत्ता. सो म्हजे पासत जीव दिता तो केन्नाच मरना, सासणाच्या जिवितान भितर सरता. प्रितेच्या भणी भावनो, आयचो विशय खेरीत भाशेन आमकां तरणाट्याच्या जिवितान भरवशाची किन्ना उपसोंक तो लायता जाल्यार दुबावेरेत आमी क्रिस्ता खातीर क्रिस्ताची गोवाय सांग करचेचें. क्रिस्ताक आमच्या जिवितान स्विकार करूंक, जिवितान भितर काडूंक, ताचो रूपकार दुसऱ्यांक सांग करचेचें. जेन्ना ताचे रूपकार आमी जाता तेन्ना जायती आमची तरणाटी ह्या क्रिस्ताच्या मोगान पडटली. जे परी कॅथरीन एलेक्झांड्रियाच्या दोतोनीचे टिचरीन हो संदेशकारान हीच क्रिस्ताचो मोग घालो, तिणें हो मोग वाडयलो आनी मोगाक तिणें रोगतान साक्षी दिली. प्रितेच्या भयणी भावनो, एक तरणाटो आरविंद नांवाचो सदां मिसाक वेतालो, बसतालो आनी मिसाक थंयसर बसतना तो पळयतालो भुरगे वेदी सेवक करतात, ऑल्टर सर्वस मीस आजिदार करतात, गायन मंडलान जायते तरणाटे गायन करतात, जायते तरणाटे वाचतात. हें पळोवन तो म्हणटालो काय बरें ताचे गूण, म्हाका हे गूण ना, हांव कित्याक उपकारना, म्हजे लागीं कांयच करूंक जायना. एक दीस अशें तो येवजितालो आसतना मीस कोबार जातोच घरा वेतालो पळय तेन्ना एक पादिगार येता आनी ताका म्हणटा, अरविंद म्हणटा, म्हाका दिसता देव तुका आपयता, तूं देवाची येवजण कित्याक मानून घेनाय. तेन्ना अरविंद फादराक म्हणटा, फादर तुका दिसता म्हाका देव आपयतलो म्हणून, हांव कित्याक उपकारना, आय डोंट हॅव एनी टॅलंट्स, म्हाका गूण कांय ना आनी हांव भाग्यवंतूय न्हय, आय एम नॉट होली, म्हाका आनी कित्याक आपयतलो. तेन्ना फादर सांगता, पळय देव कोणाकूय आपयता. ही डजंट कॉल परफेक्ट पर्सन्स, बट ही कॉल्स पर्सन्स एंड मेक देम परफेक्ट. तो सुपून मनशांक आपयना, पूण कोणाकूय आपयता आनी ताका सुपून करता, ताका परफेक्ट करता. ही देवाची स्टायल. प्रितेच्या भणी भावनो आनी कितें भाशेन तरणाट्यानो, देवाचो उलो आमकां केन्ना येता, कसो येता पळय तो आमच्यान सांगपाक जायना, पूण ताच्या उल्याक आमी कान दिवंक गरजेचें. जायते फावटी आमची तरणाटी आमकां दिसता सांडलेली कशी, पूण आमची तरणाटी सांडूंक ना. दे आर नॉट लॉस्ट बट दे आर सर्चींग. ती सोदतात,
They're searching for God's love. They're searching for direction. They're searching for mercy. ती देवाची वाट सोदतात आनी अशें आसतना जेजू ताच्या सांगाता सदांच आसा. ही accompanies them in their journey of life. तांकां ताचे सांगाता जेजू चलता आनी आमी खेरीत भाशेन देवान आपणायलेली भुरगीं कशीं, देवाची भुरगीं कशीं आमी ह्या तरणाट्यांक भुरग्यांक बरवाशाची किन्ना जांग कोचेचें. वी हॅव टू बी सायन ऑफ होप. बरवाशाची खुणा जांग कोचेचें. आनी जेन्ना आमी बरवाशाची खुणा जाता तेन्ना दुबावरेत आमची तरणाटी जिवितांत सांडपाक नात. प्रितीच्या भयणी भावनो, आमची तरणाटी एका बिया भाशेन, एक बी जावन देवाचें बी कशें. आनी हें देवाचें बी जर वाडटलें तो जाल्यार आनी व्हडलें झाड जावन फळां दितलें तो जाल्यार त्या बियांक उदक घालूंक गरजेचें, सारें घालूंक गरजेचें, ताका मोग दाखोवंक गरजेचें. तेच भाशेन आमच्या तरणाट्यांक आमी मोग दाखोवंक समजूंक, ताच्या काळजान खेरीत भाशेन देवाचो मोग ओंपूंक आनी भोगसणी दिवंक हें की गरजेचें. आसा काय आमी तयार आमच्या तरणाट्याच्या जिवितांत वो भरवशाची किन्ना फुलोवंक? आसा काय आमी तयार आमच्या तरणाट्याच्या जिवितांत वच भरवसो उत्पन्न करूंक? आसा काय आमी तयार हाचेर विचार करूंक गरजेचें. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार कांय आमची मागणी बापा मुखार आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी जेजूचो संदेश आपल्या खासगी जिविताचे देखींतल्यान दुसऱ्यांक परगटूंक जेजूची कृपा तांकां मागुया. तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपणाक विचून काडलोले पोरजेची सेवा करतना पोरजेच्या काळजांनी बोरवासो रावंक तांकां देवाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या 2 प्रांतांत दोतोनीचो वावर चलयतल्या डायसिजन कॅथेकेटिकल सेंटर हाचो वावर भुरग्यांक आनी दोतोन शिकोवप्यांक वरवीं ओदीक नेटान चलोवंक बापाचो सांगात तांकां मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या 2 प्रांतांत तरणाट्यांची आकारणी करूंक वावुरतल्या डायसिजन यूथ सेंटर आनी हेरांचो वावर सुफोल जावंक, तशेंच तरणाट्यांनी जेजूक आपल्या जिविताचो बोरवांसो म्हूण आपणावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या गोंय 2 प्रांतांच्या से कॅथेड्रलाची आस्कारीन एलेक्सेंड्रियाची साम कातारीन हिची पोरबे सोमोयार पोवीस सोबेन वावुरतल्या फुडाऱ्यांनी देवाचें आपोवणें स्विकारून दुसऱ्यांक बोरव्याशांचे नमुणे जावं बापाची कृपा तांचेर मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. बापा, आमी तुज्या मोगाळ भुरग्यांनी कांय मागणी तुजे मुखार दवरल्यात. ती तुजी कशी जाल्यार आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Amchi Gaza
कुशीक ओपून दिता तुका आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक हांव येता आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक हांव येता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, बागेवंत अलेक्झांड्रियाच्या जैताच्या उगडासाक हें दिनवासनेचें बलिदान आमी तुका भेटयता. तुज्या मोगा खातीर तिणें मांडलोलें झूज आनी भोगलोले कोश्ट तुज्या नांवाक मान आनी तुज्या काळजाक संतोश दिवंक पावली. तशेंच आमचे दिसपटे जिणेंत तुज्या मोगा खातीर आमच्या ताणण्याचेर झूज मांडूंक आनी हे पोरी तुका मान आनी संतोश दिवंक दयाळपणी आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. अलेक्झांड्रिया तुजे रोगसाक्षिणीक जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजे विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ सोपूर्णायेन पोजळयताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पिरित्वेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. Povir, povir, dorbaranco सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, कोरोस तूं पवित, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाटाचो गोड परगोठुया. सुमया जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालसींतलें पियेताव. तितले फावटी तूं वैभवानी असोर आमी तुजें मरण परगोडटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचतां. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सोरेस्परा केपी तुमीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या बागयोन बाप्पा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाप्पा, सिम्यो आमच्या आदारी गवळी बाप्पा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुरजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अशांक मारी देवाची माई सांगाती बागीवोन झुजी तुच्या पोती बागीवोन दोरमुता आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांणी सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुम्या जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरतां, म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may come forward to both the sides of the aisles to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
देवा उतर मोगान घेता देवा उतर मोडून वाटा तशीच आमकां फावो जाली येरूय तेणी वाटून आमी जाता बापा भुरगीं तुजी जाता गोरी बाबोय सोगली जाता बापा भुरगीं तुजी जाता गोरी बाबोय सोगली मोगा वाटप जाता मिसान चोटा घरान चलता गांवान दमदमोसले भेटोवणेचो उजवाड आमच्या जिविताचो जाता पृथ्वी साक्षी दिवो जाता स्वर्गार संतोष तुजो जाता पृथ्वी साक्षी दिवो जाता स्वर्गार संतोष तुजो ह्या वेळार आमी आमचे दोळे धांपूया आनी ओगेपण सांबाळुया. काळजान शिवलोल्या जेजूचें आसणें ह्या वेळार आमचे भितर आमी अणभवुया आनीक आमच्या काळजाचे खोलायेक धांवन आमच्या जेजूक आमी दिनवासुया. प्रार्थुया. भोव पवित्र आनी सोर बोलिश देवा, आंकवारपणाच्या आनी रोगसाक्षीपणाच्या जैताक लागून अलेक्झांद्रिया तुजे भोक्तिनीक बाग्योता मोदें उबारून तुवें मुकूट दिलोय. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्काराच्या बळान सोर वायटाचेर धीरान जैत व्हरूं सोर्गीचे मोहिमेक आमी पावोशें कोर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातशें बसूया. आयज आमचे मोदें आपल्या गवड्या सांगाताक आसात फोंड्या वरादाची भावा भयणां. आयच्या मिसाची भेट समारंभल्या फादर वेल्फन बार्बोसा आनी देवाच्या उतराची मोडणी केल्या फादर लेस्ली रेगो हांकां आमचे दिनवास. तशेंच माड्डोल फिरजोजकारांच्या फुडाऱ्या खाल गायनाची मांडावळ कोत्तोल्यांक आमी दिनवासता. आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो दुसरो दीस. दिसपट्टी मिसाचो वेळ हे पुरी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साकिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेचे 3 ते 6 पर्यान वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार तुवें वचचें. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. तुमी बागयोन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचो उमो घेवन भायर सरतना तुवें आमचे दियाक्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेन पवित्र संस्काराची बोसण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता.
ह्या मिसा भेटेन भोक्तीपणी भाग घेतल्या तशेंच हें वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगळ्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस पिडेस्तां खातीर भेटयला. फाल्यां पिडेस्तां पासत भेटयल्लो दीस म्हणटूच 3.5 वरांच्या मिसाचेर तांचेर केरीत मागणें आसतलें. हे बाबतींत तुमकां वेहिकल पासीस जाय जाल्यार कंट्रोल रुमान मेवतले. 29 तारखेर सगळ्या याज्ञिकांक आनी धार्मीक भावांक भेटयलोलो दीस. त्या दिसा याज्ञिकां आनी धार्मीक भावां पासत आमी केरीत भाशेन मागतल्यो. 27 तारखेर 9:15 वाजता अंतरधर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:15 आनी 11 वरांचेर मीस आसचें ना. आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनीक पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सान फ्रांसीस शावेराक मागणें. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकांटाव. आमेन. कांय कळोवण्यो. फुलां भेटूंक वा फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकाच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी व्हरून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त तुमी पडयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिशेक कळोवचें.
1 minute.
Check, mic test. Check. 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 Check, check, mic test. Check. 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 Check test. Check, check. Check. Check test. Check. Check test. Check, check, mic test. Check, mic test. Check. Check test. Check. Check. Check test. Hello, check test. Dear friends, Pope Leo XIV says that the faith we have lived for so many years, we must share lovingly with our families and with others. Today's novena is dedicated to the youth. Youth are always exposed to storms of evil, and they experience discouragement amidst the challenges of life. During this time, our elders become our guiding models of hope. Both readings today offer a profound message for leaders that is, no matter how powerful and glorious earthly kingdoms become, they can never surpass God. Today we celebrate the feast of Saint Catherine of Alexandria, the patroness of our Say Cathedral Church, Old Goa. May her steadfast faith and exemplary life be a model of hope for us. तुमकां सगल्यांक येवकार. पाप साहेब लिओ 14वो अशें सांगता, जो भावार्थ आमी इतलीं वर्सां जियेले तो आमी मोगान आमच्या कुटुंबांक आनी हेरांक वांटुया. आयचें हें नोवेन आमी तरणाट्यांक भेटयलां. आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय जावन आसा देवाचें आपोवणें स्विकारूंक, तरणाट्यांक आकारून तांकां बरवशेचे नमुने जावया. आयच्या दोनूय वाचपांनी फुडाऱ्यांक एक खोरायेन संदेश दिला, तो म्हणल्यार राजवटक्यो कितल्योय बोलवंत आनी वरिश्ट जाल्यार लेगून त्यो देवा परस व्हरत्यो जावंक जायनात. तशेंच आयज आमी आमच्या गोंयच्या काथेद्रलाची आस्कारीण अलेक्झांद्राची सांत कातारीन हिची परब समारंभता. तिचो खोडेगाण भावार्थ आनी देखीवन जिवीत आमकां एक बरवशाचो नमुनो जावंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया.